आतां 2017 ते आज मे म्हयन्याचो 2018 जाले, फुडलें काम कित्याक जायना? आमी तांणी आमकां सांगलें हे स्वातंत्र्य सैनिकांनी काम करून दिवंक जाय, आमकां जी म्हायती जाय ती तुमी दियात। आमी सतत हाजे पयलीं 13 साकून आमी कामां लागिल्ले, ताणें कसली चूक आसूं जायना होय आमी सामकी काटेकोर वेवस्था केल्ली। आतां सादी गोश्ट म्हणजे जाता फुडें त्या खांबांचेर कशी कशी नांवां येवची हें आमी तयार करून दिलां। प्रत्येकाची पळया आडनांवा प्रमाणे अशी हे आमचे स्वातंत्र्य जे 198 हांवें तुमकां सांगल्या। जर हें करीत बाबा हो बसना तो बसना हें उपयोग ना आमकां, आमकां ही नांवां जाय अशी आमची मागणी। कितें काम उरलां तें बेगीन कराचें इतलें। सुदिनान स्वातंत्र्य सैनिकांक क्रांती मैदानार ल्हानसो हॉल आनी एक रूमय दिता म्हूण सांगिल्लो, तो खंय केल्लो ना। मंत्र्यांनीय सांगिल्लें हें करून दिल्लें की आमकां तुमकां थंय एक ल्हानसो हॉल आनी रूम थंय बांदून दिता आमी सायडीक कुशीक थंय ज्या जाग्यार ते मुत्री बित्री पळय हें केल्या थंय कुशीक बांदून दिता म्हणून तें थंय लक्षांत घेना आनी कांय ना। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू।